105.4 मेगाहर्ट्झांचेर FM बँडाच्या तशेंच 233.1 मीटर म्हळ्यारूच 1287 किलोहर्ट्झांचेर आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान आमच्या सगळ्या आयकप्यांक ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळींत मायमोगाचो येवकार. आयचो विशय आसा दिसपट्टे जिणेंत योगाचें म्हत्व. आनी आयच्यो आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो आसात योग शिक्षिका माया भाटकार. नमस्कार मायाताई, आमच्या स्टुडियोंत तुमकां मायमोगाचो येवकार. नमस्कार. आयकपेनो, अत्यंत धव्या शुभ्र वेशान मायाताई प्रसन्न मुखान आमच्या स्टुडियोंत आयल्यात. तांची वळख करून दिवची जाल्यार त्यो BScच्यो पदवीधर आसात. डिप्लोमा इन नर्सिंग एड्युकेशन आनी एडमिनिस्ट्रेशनच्यो त्यो पदवीधर. 25 वर्सां परसूय चड नर्सिंगच्या फिल्डांत तांणी आपली सेवा दिल्या आनी 2009 सावन त्यो योग शिक्षिका म्हणून कार्यरत आसात. उत्तर गोंयच्यो महिला पतंजली जिल्ला प्रभारी म्हणून त्यो काम पळयतात. मायाताई, परतून एकदां तुमकां मायमोगाचो येवकार. तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान तुमी वेळ काडून आमच्या स्टुडियोंत आयल्यो म्हणून हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटां. आमचे आयकुपी तुमचे सल्ले, तुमची म्हायती आयकपाक तयार आसात. कितलेशेच प्रश्न म्हज्या कडेन आयल्यात. तर म्हजो पयलो प्रश्न, तुमची वळख करून हांवें दिल्याच, पूण तुमकां जर आनीक कितें तुमच्या कामाच्या विशीं आमकां सांगपाचें आसत जाच्या पासून आमच्यो आयकुपी भयणी स्फूर्त घेवंक शकतात जाल्यार त्यो तुमच्यांनी सांगूं येता. आनी नर्सिंग आनी योगाची तुमची वाटचाल. देव बरें करूं म्हाका आपयल्या बद्दल. सगळ्यात पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार हे योगाक जालें कितें, हांव नर्सिंग खरें, नर्सिंग लेक्चरर खरें, पूण तातूंत कितें जालें, 2006 जेन्ना रामदेव बाबा गोंयांत आयले पयलेच खेपे, म्हाका योगाचें कांय खबर नाशिल्लें. पूण जेन्ना तांकां पळयलें आनी म्हजे धुवेन म्हाका फोर्स करून व्हेलें ताजी शिबिराक, आनी त्या दिसांनी इतलो थंडेचे दीस आशिल्ले, हांवें म्हणलें ना, हांव थंडेच्या दिसांनी येना, कित्याक म्हाका सायनसाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. तरी हांव गेलें आनी तें शिबीर अटेंड केलें, घरा आयलें. म्हाका बरेंचशें दिसलें कित्याक हातूंत कितें तरी तथ्य आसा म्हणून. अदरवायज आमी म्हणटा ती ॲलोपॅथी मनशां, बरोबर, गुळयो घेतल्यो जालें आनी आमी दुसऱ्याकूय सांगपी तेंच ॲलोपॅथीच्यो. पूण जेन्ना हें म्हाका दिसलें की आमी कित्याक करचो न्ही योगा, जेन्ना तुका चारीय फिल्डांनी हें मेळटा, शांती मेळटा, म्हणल्यार तुजी मानसीक भलायकी बरी उरता, शारिरीक भलायकी बरी उरता, बौद्धीक भलायकी बरी उरता आनी तुका बरें दिसता जाल्यार. तर हांगा कितें आशिल्लें, तेन्ना तितलो योगाची भरभराट नाशिल्ली, पूण आमकां स्वामीजींनी थोड्यांक हरिद्वार आपयिल्लें, थंय ट्रेन करता म्हणून, आनी मागीर तुमी गोंयाक ताजी हें करात म्हणून पब्लिसिटी. तेन्ना 2009 हांव शिबीर अटेंड केलें आनी मागीर हांव सदांच क्लास घेवपाक लागलें योगाची. आनी इतलें बरें जालें की सांगता, जेन्ना हांव दिल्ली शिकपाक गेल्लें तेन्ना म्हाका सायनसान इतले त्रास जाले आनी हांव मागीर बॉम्बे लॅक्चर दिवपाक आयलें तेन्ना हांवें इवन एंट्रम पंक्चर केलें सायनसाचें. ओके. पूण म्हाका बरें दिसूना. केलें हांवें टेम्पररी कशें आनी गोंयांक येतकीर म्हाका तें बरें दिसूना. पूण जेन्ना हांव योगाक गेलें म्हजें सायनस हळू हळू करूं घालें आनी आज म्हाका तें खबर बसून ना की म्हाका इतलो प्रॉब्लेम आशिल्लो म्हणून. म्हणटा हाजे वयल्यान म्हाका खात्री जाली की योगा खरेंच बरो आनी तुजे एक एक पिडा दूर करता म्हणून. तेन्नासान हांवें क्लासी घेवपाक केल्यो आनी आज हांव डेयली क्लासूय घेतां, क्लासीच्या बाकीच्याकय बी प्रोत्साहन दिता क्लासी घेवपाक. आमच्या पर्वरीक आतां 2-3 रेग्युलर क्लासी चलतात. कोणी हे आयकणारे जर आसात तांणी त्यो एटेंड करच्यो आनी बरें जाता सुशेगाद म्हणटो. आतां एट प्रेझेंट हांव न्ही आमच्या गोंयच्या पतंजलीची पळय आमची कमिटी आसा न्ही ताजेर आसा मेंबर. सो मायाताई, एक नर्सिंगच्या फिल्डान तुमी आसतनाय तुमी रामदेव बाबा गोंयांत आयले, तुमच्या चलयेन तुमकां थंय व्हेली आनी थंयच्यान तुमचो हो प्रवास चालू जालो. आनी आज तुमी म्हणटात की तुमचे स्वताचे अनेक दुयेंसां तुमी क्लियर केली योगाच्या माध्यमांतल्यान. सो म्हाका दिसता की एक स्फूर्त दिवपी असो तुमचो हो प्रवास आनी तुमच्या ह्या प्रवासांतल्यो यादी चालूच उरतल्यो. मायाताई, कार्यावळींत परतून एकदां तुमकां येवकार.
म्हजो फुडलो प्रश्न न्ही म्हाका धाडला सुमन च्यारी म्हणून. गिरी म्हापशा रावपी त्योय म्हाका विचारतात की तुमकां तांणी असो प्रश्न घाला की तांकां चलप खूब आवडटा. चल्लें म्हणजे घाम गळटा आनी तिका फ्रेश दिसता. ती म्हणटा की योगा म्हणजे एक्झॅक्टली तिका इतली आतां चलपाची संवय जाल्या की तुमी जशें म्हळें की पयलीं आपूण स्वता एलोपथी आशिल्ली मागीर आपल्याक योगाचें म्हत्व कळ्ळें. अशें ती कितें म्हणटा की योगा आपल्याक जमतलो की आपूण इतली फास्ट चलपाची संवय. योगाक एक आपली म्हणून एक स्पीड आसा न्ही, तर तिका हाजेर तुमी कितें सांगूंक सोदतात? पळय तूं पळय चलता न्ही ते योगाचो एक पार्ट आसा. योगा इज फिजिकल, मेंटल, सोशल आनी स्पिरिच्युअल 4 डायमेन्शनाचेर आसा. जेन्ना पळय तूं चलता तेन्ना फिजिकली तुजी बॉडी तूं फिट दवरपाक शकता. हें तुजें चलून जाता, फ्लेक्सिबल जाता, पूण तुजें मायंड तितलें हें जायना, मायंड गुळत आसता. म्हणटा योगा कितें करता तुका, जेन्ना तूं मानसीक हें करता तेन्ना तुका योगा मानसीक तुजी बॅलन्स करता, मानसिकता. आनी आजकाल आमच्या धांवपळीच्या जिवनांत जाणात आमचें मानसीक खुबशें बिगडलां. ते योगा तुका सारकें दवरता. तिसरें स्पिरिच्युअल. आजकाल आमी चडशें देवाचें हें करिनात पळय, वेळूच मेळना आमकां. आमचें कारण आसता. पूण तेय आमचें कल्चर आमी सांबाळपाक जाय. देवाक आमी एक देवाक एक अर्द तास दिल्यार पुरो. तें तुका खुबशें स्पिरिच्युअल तुका शांती दिता. उपकार आठोवप, तातूंतल्यान एक मानसीक संतुलन जाता, तूं फ्रेश उरता, शांती मेळटा तुका. आनी तिसरें म्हणल्यार तुजें न्ही सोशल. कित्याक आजकाल आमकां धांवते जगाक अशें जालां की आमचें रावपूच अशें जालां की आमी फ्लॅटांक बंद आसा. दुसरो म्हज्या तेकून फ्लॅट आसा, कोण रावता खबर ना, शेजार धर्म हो आमकां खबरच ना कोण ते. नासता. पूण जेन्ना आमी योगा करतात तेन्ना आमी न्ही सगळीं क्लासीक एकठांय जातात. एकामेकाचें आमी शेअर करतात, एकामेकाचें दुख्ख सूख एकामेकाक सांगतात. आनी अशें दिसता की हांवूच हातूंत सुखी आसा म्हणून. बरोबर. आनी आमकां न्ही खूब सोशल हें मेळटा, सूख मेळटा. म्हणजे योगाचे 4 डायमेन्शन लक्षांत धर. तूं पळय कितें फॉलो करता तें एक डायमेन्शन फिजिकली फिटनेस, दॅट इज फ्लेक्सिबल. आमकां मानसिकय जाय, बौद्धीकय जाय आनी आमकां दुसरें म्हणल्यार आध्यात्मिकय जाय. सो म्हापशां गिरी सावन सुमन च्यारी, तुमकां तुमच्या प्रश्नाचें उत्तर मेळ्ळाच आसतलें. तुमी म्हणटात की तुमी चलतात. सो चलप हें फक्त शारिरीक तुजें फ्लेक्सिबल फिट दवरता. पूण योगा केले की तुका शारिरीक तंदुरुस्ती, मानसीक, बौद्धीक आनी आध्यात्मीक ह्या 4 मळांनी फायदो जाता. देव बरें करूं सुमन च्यारी. तुमच्या ह्या प्रश्नाक जाप आमच्या माया भाटकर योग शिक्षिका तांणी दिल्ली आसा. आशा करता की तुमकां समाधान जालां आसतलें आनी तुमी बी योगा करचो असो सल्लो तांचो आसा. सो तुमी योगा करचो. आयकपेनो, आयची ही लायव्ह कार्यावळ घेवन येता सदां भशेनूच हांव चारुशिला. आयच्यो आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो आसा योग शिक्षिका माया भाटकार. योग म्हळ्यार शारिरीक, मानसीक आनी आध्यात्मीक सराव जो मन आनी शरीर हांच्या मदीं समन्वय सादता. बरोबर मायाताई? एकदम बरोबर. सो म्हजो फुडलो प्रश्न तुमकां जो आसा तो म्हळ्यार स्ट्रेस आनी जी एन्झायटी मनशाक जाता ताका योगा कसो तेन्ना करपाक योगा कसो हें धरता, आदार दिता? पळय जेन्ना तूं योगा वन ऑफ द आध्यात्मीक आमी करता तेन्ना आमी मॅडिटेशनाक वतात. मॅडिटेशनाक गेले म्हणटगीर तुजी कूल एंड काम, तुजे तकलेक कांय येना विचार नाका जाल्ले. जेन्ना तुका स्ट्रेस आसता तेन्ना तुजी तकली एकदम आबूज जाल्ली आसता. आनी जेन्ना मॅडिटेशन केलें की तुका स्ट्रेस सगळे गेले. थोडेशे आमी प्राणायाम बी करता न्ही, तातूंत स्ट्रेस खूब तुजे कमी जातात. दुसरें म्हणल्यार डिजीज कंडिशन लायक तुमचें हायपरटेन्शन, तुका प्रेशर बिशर जर आसत, एन्झायटी आसत, ती खुबशी देंवता. कित्याक मॅडिटेशनाक जाणा तुमी कूल एंड काम उरलो मनीस, असले कसलेच विचार येना तुका तकलेक. आनी विचार आयले म्हणटा तुजें प्रेशर चडटा, तुका एन्झायटी जाता. म्हणटा योगा हो ताजेर खुबसो 100% उपाय आसा. धन्यवाद मायाताई. मायाताई,
हे पद चालू आसतनाच म्हाका एक फोन आयला हांगा. तांणी म्हणा की हांवेंच विचारप तुमकां. मिलन नार्वेकार दिवारच्यान त्यो म्हणटात आपूण एक सिनियर सिटीजन आसा, तुमच्या कार्यावळी आपूण सदांच आयकता. सो धन्यवाद मिलन ताई. तांचो प्रश्न असो आसा की तांचो नातू आसा न्ही, ताका परत परत थंडी जाता, ताका सायनसाचो त्रास जाता आनी तुमी सुरवातीकूच सांगिल्लें न्ही सायनसाच्या विशीं. सो त्यो म्हणटात की तुमी आपल्या नातवाक कसलें आसन सांगशात अशें तुमी ती विचारता. ताजी वय कितलें आसतलें? तो नातू खेळटा म्हणजे तो शाळेन वता आसतलो अशें धरुया. आतांच हांवें फोन दवरलो. सो तुमी जनरल एक भुरग्या खातीर. भुरग्याक न्ही थंयची आसनां खुबशीं आसात आनी ल्हानपणाक जर 5-6 वर्सांचो बी आसत न्ही खूब आसनां न्ही वता. दुसरो सायनसाक न्ही आपले भ्रामरी म्हणून एक आसा. दुसरें ताजें कॉन्सन्ट्रेशन वाडटा. मागीर दुसरें म्हणल्यार ताजी न्ही शिकपाची इंट्रस्ट जाता ताका. म्हणजे तो ताजे सगळे अशें म्हणटात न्ही बरो ना जालो की मागीर सगळो कंटाळो येता, वाज येता भुरग्याक. मागीर दुयेंस गेले की तो सेटल जाता, तो ताजें आरोग्य बरें उरलें की तो शिकूंक लागता आनी एकदां कळूंक लागलें म्हणजे ताका आवड निर्माण जाता. तांकां जर लागीं खंय योगाची क्लास बी आसत न्ही थंय ताका धाड म्हणसांग आनी तेन्ना तिका कळटलें की खंयचो प्राणायम हाका बरो तो. आतां सांगलो म्हणून तांकां काय कळचो ना, दाखोवंक जाय. हय. सो मिलन ताई आमच्यो मायाताई म्हणटात तशें त्यो कितें म्हणटात की ऑन एअर मायकार तशें सांगून जायना. जेन्ना तुमच्या थंय जर योगा क्लासीस चालू आसत किंवा तुमी कोणाकूय योगा शिक्षिकेक किंवा शिक्षकाक तुमी कॉन्टॅक्ट करून जर तुमचे प्रॉब्लेम सांगत जाल्यार ते तुमकां बऱ्या भशेन आसना विशीं म्हायती दितले. बरोबर मायाताई? प्राणायम आनी आसनां दोनी सांगतले. सो तुमच्या प्रश्ना बद्दल हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी मुजरत योग शिक्षका कडेन संपर्क सादात. तुमचे प्रत्येक कडेन क्लासीस चालू आसा. प्रत्येक तालुका आसात, मागीर डिस्ट्रिक्टाकय आसात. सो तांच्यांनी तसो कॉन्टॅक्ट करून ते योगा बद्दल म्हायती आनी आसना विशीं म्हायती करून घेवं येता. मायाताई म्हाका न्ही कालूच एक प्रश्न आयिल्लो. शर्मिला म्हणून तेंय बी एक ग्रॅज्युएशन करता. ते कितें म्हणटा की आपूण शिकता आनी शिकता आसतनाच ते खेळ करतात. ताणें म्हाका सांगूंक ना आपूण कितें करता तें, पूण आपूण स्पोर्ट्सान आसा, नाटक अभिनय करता, म्हणजे सांस्कृतीक कार्यावळींनी ते वांटो घेता. ते म्हणटा की आपल्याक वेळ तसो मेळना, स्पोर्ट्साक लागून एक्सरसायज जातात, जाल्यार आपणें योगा करत जाल्यार आपल्याक कितें फायदो जातलो? योगा केले जाल्यार न्ही ताजें कॉन्सन्ट्रेशन खूब वाडटलें. स्पोर्ट्स म्हणल्यार ताका फिजिकल फिटनेस येता, फ्लेक्सिबिलिटी मेळटा. पूण योगा जेन्ना तूं करता, सर्टन आसन प्राणायम करता न्ही तेन्ना तुजें कॉन्सन्ट्रेशन वाडटा खूब. आनीक ते सर्टन प्राणायम ते ताणें क्लासी वचून करपाक जाय. सो मायाताई तुमचे ह्या सगळ्या आयकुप्यांक हेंच उतर आसा की तांणी एक वेवस्थीत योग शिक्षिका किंवा ट्रेनर तांकां अप्रोच जावचें, तांच्या कडल्यान म्हायती घेवची आनी आपलो स्टार्टींग पॉयंटाक तरी तांणी घेवूंक जाय. कारण योगा अशें आसा तुवें जर रॉंग योगा केलें न्ही तुका सम कॉम्प्लिकेशनय जावंक शकतात. रायट योगा केलो तुका 100% ताजो फायदोय जाता. म्हणून इनिशियली ताणें कोणी ट्रेन पर्सना कडच्यान ट्रेनिंग घेवपाचें, मागीर आपल्या आपूण करपाचो घरा, नो प्रॉब्लेम. सो तांणी एक वेवस्थीत शिक्षिका कडेन वचचें. आनी म्हाका दिसता की मायाताईची उतरां तुमकां खूब आदार दिवन गेल्या आसतली. तुमच्या लागींच्या शाखे कडेन तुमी संपर्क सादूं येता. बरोबर मायाताई? आतांच आमकां फोन केल्लो न्ही मिलन नार्वेकार हांणी दिवारच्यान, तांणी परत फोन केला. त्यो म्हणटात की तांचो नातू 7वेक आसा आनी तुमचें उत्तर तांकां खूब आवडलें. तांणी आमकां धन्यवादूय दिल्यात आनी त्यो म्हणटात की विविध भारतीच्या विज्ञापन वितरावणी सेवेत सखी सहेली कार्यक्रमात ब्रह्मकुमारी आई हांचो एक आध्यात्मीक कार्यक्रम जाल्लो. अशा तरेचो एक कार्यक्रम आमी आयोजीत करचो असो तांणी सल्लो आमकां दिला. धन्यवाद मिलन नार्वेकार बाय. तुमची ही सुचोवणी आमी आमच्या वरिश्ठां कडेन पावयतात आनी ताजेर विचारूय करतात. तुमच्या ह्या फिडबॅका खातीर तुमकां धन्यवाद. आनी मायाताई म्हाका न्ही एक तुमकां प्रश्न विचारपाचो आसा की हो जो आमी योगा करतात, खरें म्हळ्यार योग म्हळ्यार फकत शारिरीक व्यायाम न्हय तर ती एक जिवनशैली.
तर ह्या योगा आनी आहाराचो कितें संबंद आसा काय? आनी दुसरें की आमचें एक सदचेंच रणगाणें म्हळ्यार जाता किंवा तो एक फॅक्टूय म्हणूं येता की आमकां वेळ नासता. तातल्या तातूंत एक आमकां आशा जाता न्ही की हें बरें जाल्यार आमी केन्ना करुया काय, फावल्या वेळार करुया. सो त्या अनुशंगान म्हजो असो प्रश्न आसा की योगा खातीर खंयचो वेळ बरो? पहिले तुजें हांव उत्तर दितां आहाराक. हय. जशें मनशाचें न्ही वागणूक आसता तशेंच मनशाची आहारूय आसता. आमचो पळय कॉमनली आमचो 2 तरेचो आहार. एक आसा आमचो वॅज आनी एक दुसरो आसा नॉन वॅज. आमी म्हणटात बसून पळय वॅज हो सात्वीक तुजो. तुजें बिहेवियर सात्वीक जातलें. सात्वीक म्हणल्यार कळ्ळें शांत, थंड, रागार ना तसलो. आनी दुसरो तुजो आहार म्हणल्यार नॉन वॅज. जेन्ना आमी मांसाहार करतात न्ही तेन्ना आमकां थोड्योश्यो त्यो जे पळय आमी मांस खातात तशें बिहेवियर जाता. आमी उर्मट वागतात, फटाफट हें करतात, खूब राग येता तशें. म्हणून चडसो आमच्या हातूंत कितें आसता योगाक की आमी चडसो आमचो वॅज आहार आसा. आनी वॅजाकूय कसो आसता मनशान सदांच न्ही अशें तुडुंब खावचें न्हय आनी इल्लेशें खातलो तेन्ना तुवें बंद करपाक जाय. जेन्ना तूं खाता आनी तुका बरें लागलें म्हणून आमी कितें करतात खूब खायत रावतात. तशें न्ही. जेन्ना तुवें किंवा खालें मागीर अशें आसता न्ही की माळताई ना मागीर म्हाका खावपाक मेळचें ना म्हणून. आनी चडशें थोड्याक न्ही हांव म्हणना पूण अशें आसता फुकट मेळ्ळें की खा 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 बरोबर. आनी मागीर तेच आपल्याक न्ही माल पडटा. पूण हांव तशें म्हणना पूण दुसरें म्हजें म्हणपाचें जीवनांतल्यो प्रवृत्ती हय तुमी प्रवृत्ती आसात. पूण हांव कितें सांगता जेन्ना आपल्याक खालें बरें लागलें आनी इल्लेशें खातलें ते स्टेजीचेर तुवें बंद उडोवपाक जाय. ताका पचन शक्ती कित्याक आमच्या तेज्या स्टमकाच्या प्रमाणे आमच्या पोटाच्या प्रमाणे आमची पचन शक्ती. आमी कितें काम करता तशी आमची पचन शक्ती आनी तशें आपलो पळय सगळ्या इंद्रियां चलता तशी पचन शक्ती जाता. हें दुसरें मांसाहार हो आपणें करचो न्हय चडसो कित्याक आपल्याक मागीर तें पळय खंयच्या आपणें घाला. आतां पळय आमी एक एग्जाम्पल सांगता हांव. चडशें कितें म्हणूं तुका हांव मांसाहार चड रानटी जनावरांचें मांस खालें आमचें बिहेवियर रानटी जाता. अशें म्हणटात न्ही की तूं जें कितें खाता तसो तूं जाता तें. दुसरो हें जालें. आतां दुसरें कमी खावचें म्हणलें तें आतां तुवें टायम विचारला म्हाका. टायम सदांच न्ही आमी कितें म्हणटा जेन्ना पळय थोडी आसनां प्राणायाम करपाक जायना तेन्ना तुजो न्ही सदांच स्टमक न्ही कमी आसपाक जाय, रिकामें आसपाक जाय. ते ओवरलोड केलो न्ही तर चडशी तुजें पचन शक्तीचेर वता रगत आनी तुका बाकीचे कडेन जायना. म्हणून बेस्ट टायम आमचो न्ही सकाळचो टायम आसा. आमी जो ब्रह्ममुहूर्त म्हणटात पळय सूर्य उदेवच्या पयलीं आनी ताका न्ही चडशें हांव म्हणना 3 आमी चडशीं हरिद्वार गेल्यार आमी 3 आमचें उठपाचें आसता. सकाळचे फातोड्डेचेर आनी 4 ते आमचें कोमेस जाता. आतां हांगा आमी सगळीं कामाची मनशां आशिल्ल्या कारणान एटलिस्ट 5-5:30 उठात. एकूच वर दियात तुमकां. 5:30 जर करी 6:30 जालीं. हातूंत कितें आसता भायल्यानच्यान पळय हवा आसा ती तुजी खूब निवळ हवा आसता. तुका भरपूर ऑक्सिजन मेळटा. तकली तुजी शांत आसता कित्याक तुजें तें दिसाचें रडगाणें चालू जाल्लें नासता. तूं शांत आसा. तूं पळय कितें करता तें तुका कॉन्सन्ट्रेशन बरें उरता, मेडिटेशन बरें उरता. कित्याक योगाचो हे कितलेशे पार्ट आसा. तुवें प्राणायाम केलो आनी तुवें एक्सरसायज केलो आसनां केली म्हणून योगा न्हय, मेडिटेशनूय आसा तातूंत. जेन्ना तूं मेडिटेशन करता न्ही तूं शांत प्रवृत्ती जाता तुजी. तुका राग येवपाचो वता. म्हणटकीर म्हज्या कोतान बेस्ट टायमींग सकाळचो आनी हो आमचो टायमींग आमच्या हातान आसा. आमी कारण न्हिदूनच रावले कित्याक तुका तो आमचो टायमींग. कित्याक सांजचो तूं करतलें म्हणल्यार एक वेळा तुका खंय वचपाचें आसता, गेस्ट घरा येतात किंवा आनी कितें आसता तो पॉसिबल ना. कामकाजाक लागून आमची जायना भायर वतात किंवा एक गृहिणी घरातूय आपलें काम आसता. बरोबर सकाळचोय बी तसो पूण मदीं उठल्यार तसो. पूण हो पळय सकाळचो तुजो पळय ब्रह्ममुहूर्त आसा न्ही सूर्य उदय तो बेस्ट टायम तो आमच्या हातांत आसा. मायाताई हांव तुमी उलयतात तें आयकतालें म्हणजे मन लावन आयकलें जाल्यार म्हाका एक म्हणजे म्हज्या सारको अनेकांक प्रश्न पडटलो की तुमी हरिद्वारचो उल्लेख केलो न्ही. ते हरिद्वाराक तुमी कित्याक वतात? हरिद्वाराक आमी सदांच न्ही एडवान्स कितें आसा तें आमकां स्वामीजी सांगतात
कित्याक पयलीं आमी स्टार्ट केल्लें फकत प्राणायम म्हणून. आतां मोर देन दॅट आमकां मेळटा. प्राणायम जाय, मेडिटेशन जाय, मेडिटेशनान तूं मागीर दुसरें तुजें सोशल लोकां मदीं तूं कशें हें करूं शकता ते कितें कितें आमकां मेळटा. आनी दुसरें तांणी फास्ट योग म्हणून करतात. ते योग करता करता न्ही, प्राणायम करता करता न्ही, ते एक्सरसायज दाखयतात. खंयचे एक्सरसायज तूं प्राणायमाक बरोबर करूं शकता. आतां तुमी पळयलें आसतलें, एक सादें उदाहरण म्हणल्यार वेलकम सॉंग आसा पळय, तें आमी गणपतीचेर करता पळय, गणपतीची आराधना. तातूंत कितलेशे तुका हें आसता पळय, खुबशीं आसनां येतात, खुबशीं आसनां येतात. तशीच आमचे योगा करतना बी अशीं खुबशीं आसनां येतात आनी तुका कितले मेळना म्हळ्यार 2 एकठांय जातात. ओके, सो तुमी हे सगळे हरिद्वाराक वचून अपडेट करतात. ओके, तुमच्या स्वताचेच तुमी पयलीं शिकतात आनी दुसऱ्या म्हणजे वेगळे वेगळे कोर्सीस बी आसतात. हय, पळय न्ही मायाताई, आमकां हें खबर ना. योग म्हणजे आमकां खबर आसा की आसना प्राणायाम, पूण तुमी जे योग शिक्षक आसात ते हरिद्वाराक वतात, थंय शिक्षण घेतात, हें आतां आमकां कळ्ळें. आनी तुमी म्हळें की तुमचो दीस 3 सुरू जाता. आमकां खबर आसा की सगळे हेल्दी मनीस सकाळचेच उठून सगळें करतात. पूण आतां आमच्या सारकीं मनशां जर बेगीन उठलीं जाल्यार तांकां परत एक दनपरां म्हणून न्हीद जाय पडटा, किंवा मागीर अशें सकाळचें आपलें एक काम जालें की कशी डुलकी जाय पडटा. मागीर तुमी तें कशें कॉम्पेन्सेट करतात तो न्हिदेचो टायम? आयकय, तो न्हिदेचो टायम पयलीं त्रास जातात. आनी मागीर तुका न्ही, जेन्ना तूं शवासनाक बी वता न्ही, ते इल्लेशें तुका एक शवासन म्हणून आसा तातूंत. योगा सगळो जातकीर न्ही आमी दॅट इज द रेस्टिंग पोजिशन. ओके, आनी तेन्ना तुका ते एक 5-10 मिनटां बी जर करीत सगळें तुजें पळय आंगाक पळय आसा तें वता. मागीर तुका न्हिदेची गरज ना ती. दुसरें, आतां म्हणशात तुमी आमी सर्विसेक वतात. सर्विसेक वता ते बायलांक कितें आसता, मदलो तो 1 to 2 ब्रेक आसता पळय, तुवें तुजो डबो खाल्लो, जेवलो, एक अर्दवर तुका मेळटा. तें कितें करपाक जाय, तुवें आपल्या चॅराचेरूच बसून, तूं सिटाचेर पळय बसला न्ही तेन्ना दोळे धांपानी ओग्गी राव. तितलेच तुका शांती मेळटा. बेडाचेर न्हिदपा नाका, दोळे धांपपाचे ना, दोळे धाप आनी ओग्गी राव. इतल्यान तुजे सारको ब्रेन खंयचे विचार येना तुका, तितलें पुरो जाता तुका रेस्ट, आनी तूं परत फ्रेश जाता. सो मायाताई, परतून एकदां तुमकां आमच्या असंख्य आयकुपी आनी आकाशवाणी परिवारा तर्फे हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा की तुमी आमकां इतली योगाची म्हायती दिली आनी हरिद्वाराची भोंवडी करून हाडली. जागरण करिनासतना बेगीन उठप आनी ताजो सदुपयोग कसो करप हें. मायाताई, योग म्हळ्यार जिणेंत आमच्या शांती आनी संतुलन निर्माण करता, बरोबर? आतां आंतरराष्ट्रीय योग दीस, स्वामीजींची संकल्पना आनी आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हांणी तांकां दिल्ली मान्यताय, त्या विशीं आमी उलोवया. 21 जून हो आंतरराष्ट्रीय योग दीस. तुमच्यो भावना किंवा तुमची अनुभूती? आमचो इंटरनॅशनल योगा डे खरो म्हणल्यार स्वामीजीची ही एक कल्पना आशिल्ली, स्वामी रामदेव बाबाची. तांणी सगळे हातूंनी वर्ल्डार भोंवून तांणी योगाचो प्रचार केलो. आनी तेन्ना ताका कळून आयलें की योगा हो सगळ्यांकच जाय. म्हणून तांणी मागीर तो एक आमी इंटरनॅशनल योगा डे म्हणून करुया. आनी ताका ताणें ही खबर जाली 2014. मागीर आमचो स्वामीजी मोदीजी आसा न्ही, ते तांचे शिश्य आशिल्ले आनी बाय लक ते प्रायम मिनिस्टर जाल्ल्या कारणान तांणी ताका फॉरवर्ड केले ताजी संकल्पनेक. आनी ताका आमकां तांणी इंटरनॅशनल योगा डे म्हणून 2015 21 जूनाक दिली. आनी तुमी म्हणशात 21 जूनच कित्याक चूज केलो, ताज्याय फाटल्यान तांचें हें आसा की तो लॉंगेस्ट डे, सगळ्यांत व्हडलो दीस म्हणजे सगळ्या लोकांक ताचो फायदो मेळचो म्हणून. कित्याक संक काळोख जालो जाल्यार सांजचे तांकां करूंक मेळना, सकाळचे बेगीन उजवाडना जाल्यार हो सगळो उजवाडाचो दीस जालो. त्या फाटभुंयेर तो 21 केलो. आनी दुसरें तो इंटरनॅशनल योगा डे करपाक कारण कितें, सगळे ग्लोबल आमचे सगळे एकठांय जालो. सगळे ही आमची योगाची सगळ्यांक कळ्ळें योगा म्हणल्यार कितें तें. आनी तिसरें म्हणल्यार कितें आसा,
खूब आमी क्लासी करपाक लागलीं, फ्री क्लासीस योगाच्यो. म्हणटे जांकां जांकां पळय हें अवेरनेस नाशिल्लें थंय थंय ते अवेरनेस पावपाक लागले योगाचे क्लासीन. जांकां पळय योगा करपाक नाका आशिल्लो तो दुसऱ्याचो पळोवन किंवा ती एकठांय येवपाक लागलीं. तांकां कळ्ळें हां तो मनीस बरो जालो, ताका अशें अशें आशिल्लें, तींय तातूंत येवपाक लागलीं. म्हणटात इंटरनॅशनल योगा डे आमकां खूब बऱ्याक पडला. तिसरो योगाच्या इंटरनॅशनल योगाच्या दिसान लोकांनी रिट्रीट बी करप, बरोबर. मेडिटेशन रिट्रीट म्हणटकीर योगाचेच सगळें म्हणटे निमित्त जाय जालें तांकां. तिसरें म्हणल्यार सगळ्यांक शिक्षण मेळ्ळें ताजेर, कित्याक एकठांय येवन आमी सोशल हातूंत कशीं हें जातात ती म्हणटे तेंय सगळो लोक एकठांय येवपाक लागलो. कारण आजकाल धांवपळीच्या जिवनाक न्ही सगळो आपल्या आपूण पळयता, बरोबर, प्रत्येक जाण एकटोच उरता. पूण हे इंटरनॅशनल योगा डे न्ही सगळे एकठांय येवपाक लागले, एकामेकाक शेअर करपाक लागले आपले कितें सुख दुख्ख आसा तें, आनी तातूंतल्यान ते भायर सरले, सगळ्यांक आनंद मेळ्ळो. ताका लागून आजकाल आमचो इंटरनॅशनल योगा डे खूब बरो चलता. इवन फॅक्ट्रीनी, स्कुलांनी, कॉलेजींनी, खंयच्या ऑफिसांनी बसून आमचो योगा डे चलता. एक उमेदीचें वातावरण जाता. म्हाका दिसता न्ही आमी उलयतना तुमी म्हणिल्लें पळय की आमी पूर्व तयारी करतना आमी उलयल्ली तेन्ना म्हळें की तुमी ते एक रोजगाराचें साधन जालां. कारण प्रत्येक जाण टी शर्ट्स करतात किंवा कॅप करता, सो लोकांक रोजगारूय मेळटा आनी अशा तरेन हो एक उमेदीचो दीस जाता. बरोबर. ह्याच आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या प्रश्नाक न्ही जोडून हांव तुमकां मायाताई विचारता की योग न्हय आमी योगा करतात आनी शरीर ताका प्रतिसाद दिता, ह्या सायकली विशीं तुमी कितें सांगशात? पळय योगाक न्ही आमचे खुबशे प्राणायाम आसतात, खुबशे आसनां आसतात. म्हणजे शरीर हें आमचें कितें आसता, तुवें जर तें फ्लेक्सिबल केलें ना गुळो कसो उरलो. प्राणायाम आतां एक तुवें तर ब्रिदींग एक्सरसायज, ब्रिदींग कितें आमकां संवसारांत जगतलें आनी बरे भशेन जगतलें जाल्यार आमचें शरीर बरें जाय, आनी शरीर बरें उरतलें जाल्यार आमची सगळीं ऑर्गनां बरीं उरपाक जाय, आनी सगळीं बरीं ऑर्गनां बरीं उरतलीं जाल्यार ताका ऑक्सिजन पुरवठा जाय. म्हणटा जेन्ना आमी डीप ब्रिदींग एक्सरसायज करतात आमकां ऑक्सिजन वता आमच्या हातूंत, आनी शरीर तें तुजें रेस्पिरेटरी सिस्टम पळय बरी आसा आमचें आसा, जी पळय आमकां श्वास घेवपाक आसा ती आमची बरी जाता. दुसरें तें ऑक्सिजन आमचो रक्तांक वता, रक्त कित्याक ऑक्सिजन मेळ्ळो म्हणून जायना, तो सगळ्यांक सप्लाय करूं जायना, तो आमचें हार्ट करता, हार्टाची बी शक्ती वाडटा सगळ्यांक, ताकाय बी ऑक्सिजन मेळिल्ल्या. तिसरें आजकाल आमचे खूब जाणां लोकांक पळय डायबिटीज कित्याक जाता की तुजी पॅनक्रियास पळय आसा ते इन्सुलीन करिना, कित्याक तूं कांय एक्सरसायज करिना, आसनाय करिना. सर्टन आसनां पळय आसा न्ही आनी सर्टन प्राणायाम पळय आसा ताणे तुजी हाका इन्सुलीन करपाची पॅनक्रियास एक्सरसायज दिता, आनी पॅनक्रियास एक्सरसायज दिल्ल्या कारणान पॅनक्रियास इन्सुलीन सिक्रेट करता, म्हणटकीर तुका आनी डायबिटीज जावपाचो संभव ना. बरोबर. तशें मेडिटेशन, तुका बरे विचार येतात, जो राग येता तुका परतो जेन्ना तुका मेडिटेशन केलें तुजी शांत वृत्ती उरता, तुका रागय येना परतो. तर अशा प्रत्येक सिस्टमीचेर प्रत्येक योगाचो आमी जर प्राणायाम किंवा आसनां केली न्ही तर आमच्या शरिराक ज्यो पळय सिस्टमी आसा तेजे प्रत्येकाचे प्रभाव पडटा, आनी ताका लागून आमचे फिगर बरें उरता आनी आमी बरे भशेन वागूं शकतात. मायाताई, आंतरराष्ट्रीय योग दीस तशेंच योगासनां आनी आमचें शरीर हाच्या विशीं सुंदर अशी म्हायती तुमी दिल्या. मायाताई, एक निमणी 4.5 मिनटां आमच्या हातांत आसात. म्हाका तुमकां 2 प्रश्न विचारपाचे आसा. ह्या योग करपाक वयाची मर्यादा आसा काय, आनी निमाण्या कडेन आमच्या आयकप्यांक तुमी संदेश दियात. हाका वयाची मर्यादा ना. जितले बेगीन तूं योग स्टार्ट करता, कमी वयाक न्ही, तेन्ना तुका खूब फायदो मेळटा. आतां हांव एक 65-70 वर्साचें जालें, म्हाका उमेद जाली योगा करपाची आयकून. पूण कितें आसता, आमच्या बॉडीक तितली न्ही फ्लेक्सिबिलिटी नासता, सर्टन आसनां जमनात.
आनी आमचे बोनूय बी तितले हे नासता, तुका रेजिस्टंट नासता ताका. म्हणटकीर आतां एक एग्जाम्पल सांगपाचें म्हणल्यार शीर्षासन, तकली सकयल पांय वयर करून पळय रावतात, ते तुका एज जाली तशी जावची ना. पूण ती जर तुवें पयलीं स्टार्ट केलें जाल्यार बाकीचे प्राणायाम हळू हळू पयलीं करपाचे जितले जमता ते. आनी मागीर टायम लिमीट आसता. जर तूं भुरगेपणाक केलें, तूं बरें 10 मिनटां बसून एक प्राणायाम करूं शकता. पूण मागीर कितें जाता, एज जशी जाता न्ही तेन्ना तुवें कमी टायम दिवपाचो, 2 मिनटां 3 मिनटां आपल्याक जमता तशें. आनी हळू हळू मागीर इनक्रीज करपाक जाता वेळ. आनी आमच्या आयकप्या खातीर तुमचो संदेश. हे बरें क्वेश्चन विचारले तुवें म्हाका. कारण आजकाल थोडे लोक न्ही योगा मरे हांव जाणा अशें म्हणटात आनी हें करता, हे रिलॅक्टंट कशें आसतात ते. पूण न्हय, योगा हे फकत एक्सरसायज न्हय. योगा तुका चारीय वटेन शांती दिता. आतां सांगले ते भशेन स्पिरिच्युअल तुका देवाचेंय बी दिसता, आध्यात्मीकय दिसता. मागीर दुसरें तुका बौद्धीक तुजी चिंतपाची शक्ती वाडटा, कॉन्सन्ट्रेशन वाडटा, फिटनेसूय दिता. हाजेर चारीय जाणांचेर तुमी लक्ष दिवन योगा करपाक जाय जर आपल्याक हें जाता. कित्याक थोडे जावपाचें कितें आसता की आपलें मायंड आबूज, तुका मायंडूय तुजें मानसीक बी समाधान मेळटा, तुजें काळजीय बी बरें उरता. कित्याक आमी म्हणटात पळय, राग येता आनी रोखडीच तूं आबूज जाता, तशें जायना, शांत उरता. म्हणून म्हाका सगळ्यांक सांगपाचें आसा की इनिशियली थोडो थोडो योगा करात. हांव तुमकां सांगना खूब आपल्याच्यान जाता तशें. आनी चडशे क्लासीक वचून करात. कित्याक पयलीं तुका जर तांणी कोण तरी ट्रेनर मेळ्ळो, तांणी सांगलें तो तुका बरें सारकें जाता. आनी मागीर आपल्याच्यान जाता तसो घरा करात. हांव म्हणना आपल्या पूण हाजेर ताजेर पळोवन न्ही, कित्याक थोड्योश्यो पळय मागीर पळयल्यार जाता. आस्था चॅनल आमचो सदांच उगडो आसता ताजेर. पूण इनिशियली कित्याक प्राणायाम सॉर्ट ब्रिदींग एक्सरसायज न्ही, फॉरवर्ड बेंडींग बॅकवर्ड बेंडींग तुजें रॉंग जर करीत तुका त्रासय जावंक शकतात. बरोबर. सो मायाताई, तुम्ही तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान वेळ काढून आमच्या स्टुडियोत आयली, आमकां मार्गदर्शन केलें, त्या खातीर मनापासून तुमकां धन्यवाद म्हणटा. आयकपे न्हू, योग म्हळ्यार फकत शारिरीक व्यायाम न्हय, तर ती एक जिवनशैली. होच संदेश आयचे कार्यावळीचो. योग शिक्षिका माया भाटकार दिसपट्टे जिणेंत योगाचें म्हत्व ह्या विशयाचेर तांणी आमच्या कडेन संवाद साधलो. तुमच्या सांगातान आशिल्लें हांव चारुशिला.